पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पॅरालिम्पिक खेळगड्यां कडेन सादलो संवाद. दिव्यांगा कडेन पळोवपाचो समाजाचो दृश्टिकोन बदलपाचो उक्तायलो हावेस. दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांचो अटींचेर जामीन केलो मंजूर. भारतीय जनता पक्षान राजीनाम्याची केल्या मागणी. 20व्या इंडियन मेरीटायम डेव्हलपमेंट काउन्सिल बसकेचो आज जालो समारोप. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला भारतीय दर्यादेग वाठाराची उदरगत जाल्या. केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल. आयुष्मान भारत येवजणे अंतर्गत राज्यातल्या तशेंच शेजार राज्यातल्या ज्येष्ठ नागरिकांक गोंयांतल्या भलायकी सेवेचो मेळटलो लाव. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. आनी प्रधानमंत्री आवास येवजणे अंतर्गत 2 कोटी लोकांक बांदून दितले नवी घरां. केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी पत्रकार परिशदेंत केले जाहीर. घरा सकट मुळाव्यो सुविधा खातीर करतले आदार. आनी आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज पॅरिस पॅरालिम्पिक खेळां सर्तींनी वांटो घेतिल्ल्या खेळगड्यां बरोबर एक खासा भासाभास सत्रांत वांटो घेतलो. पॅरिस पॅरालिम्पिक सर्तींत एकूण 29 पदकां जिखून उल्लेखनीय कामगिरी दाखोवपी साबार खेळगड्यांच्या यशा विशीं प्रधानमंत्र्यांनी तांकां परबीं भेटयली. ह्या वेळार खेळगड्यांनी लेगीत प्रधानमंत्र्यां खातीर कांय खासा भेटवस्तू हाडिल्ल्यो. कार्यावळीत उलोवप करतना दिव्यांग लोकां कडेन पळोवपाचो समाजाचो दृश्टिकोन बदलचो अशी आस्त उक्तावन अशा लोकांक काकुळटेची न्हय जाल्यार सन्मानाच्या नदरेन पळोवचें अशें प्रधानमंत्र्यांनी मैं सांगलें. चाहता हूं कि इस खेल में और लोग आए, अधिक मेडल आए, वो तो बात अच्छी है, होना भी चाहिए। लेकिन मैं आप लोगों के माध्यम से देश में एक कल्चर पैदा करना चाहता हूं। वो कल्चर ये है कि देश के हर नागरिक को समाज में जिनके जीवन में इस प्रकार की कठिनाई है, जो हमारे दिव्यांग जन है, उनकी तरफ देखने का दृष्टिकोण बदले। वे उनके प्रति सम्मान के भाव से देखे, दया भाव से नहीं। वो हमें मंजूर नहीं है। दया भाव नहीं चाहिए, सम्मान से देखे, मैं तुमसे कम नहीं हूं। ये मिजाज मुझे देश में पैदा करना है। कार्यावळीत पॅरिस पॅरालिम्पिक सर्तींत भांगरा पदक मेळोवपी सुमित अंतील तशेंच पॅरा खेळगडो शरद कुमार हांणी खेळां मळार प्रधानमंत्र्यांनी दिल्ल्या सहकार्याचे उपकार आटोवन मोदी सरकाराच्या फुडारपणा खाला पुराय संवसारांत भारतीय खेळगड्यांची नमस्ते सर, नवी वळख मेरा निर्माण नाम जाल्या सुमित अंतिल है। अशें सांगलें. मैं back to back second gold medal है सर मेरा। मेरे को अभी भी याद है सर, जब टोक्यो में गोल्ड लेके आए तो आपने प्रॉमिस लिया था कि ऐसे ऐसे 2 गोल्ड और चाहिए मेरे को। तो ये दूसरा सर आपके लिए है, क्योंकि उसके बाद में जैसे जब पैरालंपिक से पहले हम काफ़ी नर्वस थे, क्योंकि मैं आर्टिकल्स पढ़ रहा था कि हर तरफ मोस्ट फेवरेट एथलीट जो गोल्ड मेडल को डिफेंड करेगा, तो कुछ नाम आ रहे थे सर, उसमें मेरा भी नाम था। बट जब 20 अगस्त को आपसे बात हुई तो वही पल याद आ गया सर टोक्यो वाले कि अब की बार फिर से अच्छा करना है। जब से पैरा मूवमेंट स्टार्ट हुआ है मैं तब से जुड़ा हुआ इससे, और आज जिस लेवल पे सारे एथलीट्स हैं, मुझे खुद प्राउड फीलिंग होता है इन सबको, जिस तरह सब जाते हैं, कोचेज, फिजियोथेरेपिस्ट, सब एक टीम। जब अब हम लोग बाहर जाते हैं तो इंडिया को अब ऐसे लोग देख रहे हैं कि ये पहले सोचते थे ये आगे आ सकते हैं, लेकिन अब पैरा में इन्होंने कैटेगराइज कर दिया कि इंडिया एक स्पोर्टिंग नेशन ऑलरेडी है। और सर ये ऑफकोर्स साई की सबसे पहले अहमियत से स्टार्ट हुआ, और फिर हम लोग का सपोर्ट स्टाफ आने लग गए, और एथलीट्स में भी जिस तरह पॉजिटिविटी आया। और सर मेन तो एक और है, आपसे मिलने और जाने से पहले आप जब सबसे बात करते हो और फिर आने के बाद सबसे मिलते हैं, I think सारे मेडलिस्ट, सारे एथलीट यही सोचते हैं कि हमें यही मौका मिल। सर लोग पैरा को अभी तक अपनाए नहीं जिस तरह आपने अपनाया है। दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांकां गुन्यांव अन्वेषण विभागान सोरो घोटाळो प्रकरणांत केल्ल्या अटकेचेर आज सर्वोच्च न्यायालयान तांच्या जामिना खातीर सुनावणी जाली. हे सुनावणेंत अरविंद केजरीवाल हांकां खासा अटींचेर न्यायालयान जामीन मंजूर केलो. 21 मार्च सावन बंदखणींत आशिल्ले अरविंद केजरीवाल हांकां आतां सक्तवसुली संचालनालय तशेंच अन्वेषण विभागाच्या खटल्यांत लेगीत जामीन मेळिल्ल्यान तांकां सुटकेचो मार्ग मोकळो जाला. पूण न्यायालयान तांचेर घाल्ल्या अटी प्रमाण ते मुखेलमंत्र्यांच्या कार्यालयांत तशेंच सचिवालयांत वचूंक शकनात. ते भायर सक्त गरज आसल्या बगर तांकां सरकारी दस्तावेजांचेर सय करपाक लेगीत न्यायालयान बंदी घाल्या. हेर अटी सयत गरज पडटा तेन्ना ह्या खटल्या संबंदान केजरीवाल हांणी न्यायालयान हजर रावन चवकशे बाबतींत सहकार्य करपाचो न्यायालयान आदेश दिला. अरविंद केजरीवाल हांच्या जामिनाचेर प्रतिक्रिया उक्तायतना भाजपाचे म्हणयारे गौरव भाटिया हांणी केजरीवालांच्या राजीनाम्याची मागणी केली. ज्या अटींचेर सर्वोच्च न्यायालयान अरविंद केजरीवाल हांकां जामीन मंजूर केला त्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्र्यांचें पद आपल्या कडेन दवरप हें चुकीचें आसा अशें तांणी सांगलें. इस आदेश के आने के बाद सबसे पहले जो अहम है, अति आवश्यक है, दिल्ली की जनता की आवाज जो भारतीय जनता पार्टी उठाती रही है, अरविंद केजरीवाल को तुरंत चाहिए कि वो अपने पद से इस्तीफा दे दे। अरविंद केजरीवाल में एक बूंद नैतिकता नहीं बची है। जो अरविंद केजरीवाल राजनीति में आकर कहते थे कि अगर किसी नेता पर आरोप लग जाए तो इस्तीफा दे दे, आज वो कंडीशनल बेल पाते हैं और तब भी 6 महीने तक किसी संवैधानिक पद पे कोई व्यक्ति बैठा हो उसके लिए तो एक दिन अगर वो जेल चला जाए तो बहुत बड़ी बात होती है, इस्तीफा दे देना चाहिए। तशेंच दिल्लीचे भाजपा अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा हांणी हे विशीं उलयतना केजरीवाल हांकां मुखेलमंत्री आसपाचो आतां हक्कूच उरूंक ना अशें सांगलें. न्यायालयान तांचेर घाल्ल्या बंदीचो संदर्भ घेतल्यार मुखेलमंत्री पदाच्या जबाबदारीचें पालन ते आतां करूंक शकचे ना अशें तांणी म्हळां. अरविंद केजरीवाल को जो जमानत मिली है तो मैं ये कह रहा हूँ कि आम आदमी पार्टी जो एक जमानती क्लब बन चुका है उसमें अरविंद केजरीवाल का भी स्वागत है। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने आज बहुत गंभीर टिप्पणी की है। उन्होंने कहा है कि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी लीगल थी और अगर गिरफ्तारी लीगल थी तो इसका मतलब जांच एजेंसी ने जो तथ्य और जो सबूत शराब घोटाले में माननीय कोर्ट के सामने रखे, कोर्ट उससे संतुष्ट है। अरविंद केजरीवाल को सोचना चाहिए कि इतनी गंभीर टिप्पणियों के बाद माननीय सुप्रीम कोर्ट की उन्हें मुख्यमंत्री बने रहने का अधिकार है। इसलिए हम तो ये गुजारिश करते हैं कि अगर आप में थोड़ी सी भी नैतिकता है तो आपको तुरंत इस्तीफा देना चाहिए। अस्तंत बंगालांत आरजीकर इस्पितळांत जाल्ल्या अत्याचार प्रकरणांत ज्युनियर डॉक्टरांची प्रदर्शनां अजुनूय सुरूच आसात. भलायकी भवना भायर काम बंद करू मोहीम आंखून हे साबार दोतोर सध्या धरणे धरतात. काल अस्तंत बंगालाच्यो मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हांणी ह्या दोतोरांची बसका आपयल्ली, पूण दोतोरांनी मागणी करून लेगीत ह्या बसकेचें थेट प्रसारण करपाक तांणी न्हयकार दिल्ल्यान ही बसका अपेशी थारली. ममता बॅनर्जी हांणी हे वेळार मुखेलमंत्री पदाचो राजिनामो दिवपाक सुद्दां तयारी दाखयल्ली. हे विशीं प्रतिक्रिया उक्तायतना आमी केन्नाच मुखेलमंत्र्यांच्या राजिनाम्याची मागणी करूंक ना अशें दोतोरांच्या पक्षान जाहीर केलां. खबरापत्रांत घेवया एक ल्हानसो विसव. ले ले, पहले बुआ नजर उतारेगी। हाँ? लाइए दीजिए इसे, माँ का दूध पिलाना है। बुआ के देखे बिना हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता है। अरे अम्मा, हम कह रहे हैं ना। कैसा बाप है तू, कुछ नहीं जानता। बाप है इसलिए जानते हैं। जन्म के तुरंत बाद माँ का पहला दूध बच्चे को पिलाना बहुत जरूरी है। बीमारी से लड़ने का ताकत आता है। देश उम्मीद से है करो। अरे अम्मा हंस भी दो, आ गई बुआ। पिता हो तो हरी जैसा। इन्हें मालूम है कि जन्म के तुरंत बाद माँ का पहला दूध यानी कोलोस्ट्रम और शुरुआती 1000 दिनों में उचित पोषण बहुत जरूरी है। अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। विसवा उपरांत येवकार. पळया मुखावेल्यो खबरो. 20व्या मॅरिटायम स्टेट डेव्हलपमेंट कावन्सिलाच्या बसकेचो आज गोंयांत समारोप जालो. 2 दीस चालू आशिल्ल्या ह्या कार्यावळीत केंद्र सरकार, राज्य आनी केंद्र शासित प्रदेश वाठारांतले बंदर साधन सुविधा आधुनिकरण, संचार, दर्यादेग पर्यटन, परिवाहन प्रकल्प आनी बंदर सुरक्षा ह्या सारकिल्ल्या 80 वयर विशयांचेर विचारमंथन जालें. केंद्रीय बंदर, जहाज येरादारी आनी उदका मार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल, केंद्रीय राज्य मंत्री शंतनू ठाकूर, गोंय राज्याचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे मंत्री आलेक्स सिक्वेरा, हेर राज्याचे मंत्री आनी अधिकारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारतीय दर्यादेग वाठारांत बरीच उदरगत केल्या. एमएसबीच्या प्रयत्नाक लागून देशांत इंडियन पोर्ट्स बिल आनी सागरमाला कार्यावळ चालीक लावपाक मजत जाल्या, अशें केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांणी ह्या वेळार आयोजीत पत्रकार all परिशदेत the सांगलें. Important pointers which is very much essential to enhance the efficiency of port operation and also for coastal shipping, exim cargo, inland waterways and water policies, regulation, enactment, all kind of issues and also the taxation. Everything has been put into the discussion, and that is why I believe it was a very, very lengthy discussion and lot of thought-provoking deliberation. And I believe this is one of the most successful Maritime State Development Council meeting. And in this meeting, we have taken lot of resolution and lot of initiative like National Single Window System Platform. It will streamline regulatory processes and substantially facilitating ease of doing business. That is most important. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मुरगांव बंदराचो विकास पर्यटनाच्या दृश्टीन जावचो, तशेंच हेर दर्यादेग वाठारांतले प्रश्न ह्या बसके वेळार चर्चेन हाडल्यात, अशी म्हायती दिली. हमने development of the Mormugao Port Authority, इसके डेवलपमेंट और इसमें टूरिज्म के, क्रूज टूरिज्म के लिए किस तरह से डेवलपमेंट हो सकती है, इसके बारे में बात की. The sand bar, which is the most of the to change the policy regarding the sand extraction, which is the sand bar बार बार में हो रहा है, उसके बारे में बात की और खास करके यानी विकसित भारत का जो सपना साकार करने के लिए एमपीए का, मार्मागोवा पोर्ट अथॉरिटी किस तरह से हम यानी tourism, trade, transportation and transformation state के बारे में इस मीटिंग में बात हुई. The rest all states ने सभी यानी उनके डेवलपमेंट और the development of the port किस तरह से हो सकता है, उनका प्रपोजल्स मिनिस्टर के सामने रखा है. तो definitely the Minister Sonowal ji take will consider that proposal for in future development of that port authority in the state. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयुष्मान भारत येवजणे अंतर्गत 70 वर्सां वयल्या ज्येश्ठ नागरिकां खातीर 5 लाखाचो भलायकी विमो दिवपाचो निर्णय हो ऐतिहासीक आसा आनी हाका लागून ज्येश्ठ नागरिकांक ताचो फायदो जातलो, अशा उतरांनी मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्र्यांच्या ह्या निर्णयाक येवकार दिलो. गोंयांतल्या सगळ्या इस्पितळांत ज्येश्ठ नागरिकांक ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक मेळटलो. तशेंच शेजारी राज्यां म्हळ्यार महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांत सुपर स्पेशालिटी इस्पितळां नाशिल्ल्यान थंयच्या गरजू लोकांक लेगीत गोंयांत येवन ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक मेळटलो, अशी म्हायती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. मोदीजी हांच्यांनी आयुष्मान भारत योजना ह्याच्या अंतर्गत 5 लाखचो मेडिकल कवरेज इन्शुरन्स 70 वर्साच्या वयल्या लोकांक दिवन एक खरें म्हटल्यार हो ऐतिहासीक निर्णय आसा. आज पर्यंत 70 वर्सां वयल्या मनशाक मेडिकल इन्शुरन्स कोणूच दिनाशिल्लो. आयुष्मान भारत ह्या कार्डाच्या अंतर्गत तांच्यांनी दिवन हे खूब व्हडली सवलत ह्या सगळ्या आमच्या सिनियर लोकां खातीर दिल्ली आसा. गोंयच्या लोकांच्या वतीन, गोंयच्या सरकाराच्या वतीन माननीय मोदीजींचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता आणि एक सांगपाक सोदता की गोंयांत आसलेले हॉस्पिटल आतां पर्यंत फक्त डीडीएसएस वाय कार्डाचेच पेशंट घेताले, पण ह्यान फुडें आमी डीडीएसएस कार्डाच्या बरोबर तांच्यांनी आयुष्मान भारत कार्ड हे सुद्दां कंपल्सरी स्विकारचें, हें तांकां कंपल्सरी करतले, जेणे करून आमकांय थोडोसो गव्हर्मेंटाक रिलीफ मेळटलो की 70 वर्सां वयले लोक आसा ते आयुष्मान भारताच्या अंडर आमी कवर करतले. तांचें कार्ड तांच्यांनी यूज करचें आनी तांचें कार्ड तांच्यांनी हॉस्पिटलांत वापरचें. गोंयांत आसलेल्यो नेबरींग महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्यो डिस्ट्रिक्ट ह्याय लोकांक ताचो खूब मोठो फायदो मेळटलो. ते सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल म्हण किंवा स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स जी गोंयांत आसा तेय लोक गोंयांत येतात, तांकांय ताचो बेनिफीट मेळचो, कारण आमी हेल्थ फॉर ऑल ही गव्हर्मेंटाची पॉलिसी आसा. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आज वर्मा लॉजिस्टीक पार्क वेर्णांतल्या नव्या एनडीआर वेअर हावस सुविधेचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार जीआयडीसीचे अध्यक्ष आनी आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड आनी आमदार आंतोन वाज, एनडीआर वर्माचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या नव्या सुविधेक लागून लॉजिस्टीक मळार चड बळगें येतलें, तशेंच फार्मा उद्देगान वाड जावपाक मजत जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना नमूद केलें. After our logistic policy, this is the first logistic park in the state of Goa. So henceforth the logistic industry will boom in the state of Goa. अशें म्हाका दिसता. आनी this facility is a 2,25,000 square feet of total investment of the 100 crores of rupees investment in the state of Goa. This is a big facilities. Second फेजींतल्यान ते आनीक 3,50,000 स्क्वेअर फीट लॉजिस्टीक पार्क हांगासर डेव्हलप करपाचें आसा. हांव तांकांय लागून तांचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी अशाच पद्दतीन स्टेटीत तर इंडस्ट्री ग्रो जावपाक जाय आसत जाल्यार डिफरंट वेंचर आमी सुरू करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. हाजो main thing, it is Goa industrial development पॉलिसीत आमी 2023 आमी जी लॉजिस्टीक पॉलिसी केली, ताच्याच खातीर तांकां इझी क्लियरन्स आनी बाकीचें सगळें तांकां एवेलेबल जालें. सामाजीक संकेतथळाच्या माध्यमांतल्यान जावपी गुंतवणूक घोटाळ्यांची प्रकरणां वाडत आसात. नागरिकांनी असल्या बनावट गुंतवणूक संदीक बळी पडचे न्हय असो उलो गोंय सायबर क्रायम अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी मारलो. Fraud which is very prevalent is investment fraud. So what happens in this kind of fraud is that you will see an advertisement on Facebook, Instagram or Telegram. Somebody might send you a WhatsApp link also. Fraudster will claim that you will get high returns on your investment, and for that you will have to join some Telegram group or WhatsApp group. They will send you the link of that group. You will join that group, and in that group there will be a lot of people who will be taking stock investment tips, and you will see that they will ask for investment in some you know in one of their bank accounts, and you will transfer the money. There will be online platform where you can see that your investment that you have done, they are rising day by day. So the trust, you will gain a lot of trust over that company. Such kind of investment advertisement is there because genuine investment platforms are governed by financial rules across the country, governed by RBI guidelines, SEBI rules, and such kind of online platforms are mostly fraud. खबरापत्रांत घेऊया एक ल्हानसो विसव. ये है योग यात्रा, योग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. सर, आज थोड़ा जल्दी निकलना था. 2 बजे क्यों राकेश? सर, वो वाइफ को लेके जाना था, इसलिए. हाँ भाई, शॉपिंग कराना बड़ा जरूरी है. अरे नहीं. मोटरसाइकिल पे घुमाएंगे अपनी वाइफ को? सच्चे मर्द जो है. हाँ, मर्द है, इसीलिए प्रेग्नेंट बीवी को लेके जा रहे हैं खून की जांच और चेकअप कराने. आखिर माँ और बच्चे की सेहत का सवाल जो है. वाह, सीखो इससे कुछ. जाओ राकेश. देश उम्मीद से है, करो पोषणम. पिता हो तो राकेश जैसा. इन्हें पता है कि स्वास्थ्य की नियमित जांच और आयरन युक्त फॉलिक एसिड का देना माँ और बच्चों को एनीमिया से बचा सकता है. विसवा उपरांत येवकार. पळया मुखावेल्यो खबरो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड सध्या राजस्थान भोंवडेर आसात. राजस्थानांतल्या केंद्रीय विद्यापिठाच्या शिक्षक आनी तशेंच विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करतना भारताच्या वाडट्या अर्थवेवस्थे विशीं तांणी उलोवप केलें. तांणी विकसीत भारत @2047 हातूंत उच्च शिक्षणाची भुमिका ह्या विशयावेल्या परिसंवादांत लेगीत वांटो घेतलो. लंबी राजनीतिक पार्टी का शासन के बावजूद भारत की अर्थव्यवस्था लंदन शहर और पेरिस शहर से छोटी थी, अंदाजा लगा सकते हो. और हमारी छलांग गत दशक में कितनी लगी कि हमने फ्रांस और यूके को पीछे छोड़ दिया. लंदन और पेरिस की बात नहीं करना. India today, boys and girls, is the 5th largest global economy, on way to becoming the 3rd largest in 2 years or little more. फुडल्या कांय दिसांनी उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, मध्य प्रदेश आनी राजस्थानात व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शिटकावणी भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. मध्य भारतांत निर्माण जाल्ल्या उण्या दाबाक लागून पावस पडपाची शक्यताय आसा. उत्तराखंडांतल्या 7 जिल्ल्यांनी हवामान खात्यान रेड अलर्ट जारी केला, जाल्यार उरिल्ल्या राज्यांत ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आपत्ती वेवस्थापन खात्यान सगळ्या संबंदीत अधिकाऱ्यांक फावो ती तयारी आनी वेवस्था करपाची सुचोवणी केल्या. उत्तर प्रदेशांत खासा करून अस्तंत भागांत उटंगराच्या पावसाची शिटकावणी दिल्या. फुडल्या 24 वरांत राज्यांतल्या चडशा भागांनी व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शिटकावणी दिल्या. एनडीआरएफ आनी एसडीआरएफ पंगडान आपत्ती वेवस्थापनाच्या तयारेन रावपाची सुचोवणी केल्या. केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी नवी दिल्लींत पत्रकार परिशद आपोवन प्रधानमंत्री आवास येवजणे अंतर्गत ग्रामीण वाठारांनी 2 कोटी नवी घरां बांदपाचें सरकारान थारायलां अशें जाहीर केलें. ह्या पुराय उपक्रमा खातीर सरकाराक 3,06,00,000 रुपयांचो खर्च येतलो अशी म्हायती लेगीत तांणी ह्या वेळार दिली. घरां बांदपा सयत सरकारा वतीन ह्या घरां खातीर मुळाव्यो सुविधा दिवपाक सरकार आदार दितले अशें तांणी नमूद केलें. गरीब को पक्के मकान देंगे और 3 करोड़ मकान अगले 5 सालों में बनाए जाएंगे. उनमें से 2 करोड़ ग्रामीण क्षेत्रों में और 1 करोड़ मकान शहरी क्षेत्र में बनेंगे. मुझे बताते हुए प्रसन्नता है, प्रधानमंत्री जी ने जो कहा था वो कर रहे हैं और उन्होंने कैबिनेट की बैठक में सबसे पहले ये फैसला किया कि ग्रामीण क्षेत्र में ये 2 करोड़ मकान बनाए जाएंगे. और न केवल फैसला किया बल्कि उसको अमली जामा पहनाया और अलग अलग राज्यों के हितग्राहियों को मकान स्वीकृत करने के लिए राज्यों को, क्योंकि हम राज्यों के माध्यम से बनाते हैं, राशि भी जारी कर दी. नवी दिल्लीत स्वभाव स्वच्छता संस्कार स्वच्छता 2024 ह्या कार्यावळीचें आयोजन करून केंद्रीय शार उदरगत मंत्री मनोहर लाल हांणी स्वच्छता अभियाना विशीं सरकारान आखिल्ल्या नव्या मोहिमेची म्हायती दिली. 17 सप्टेंबर सावन स्वच्छता ही सेवा ह्या अभियानाक सरकार सुरवात करतले अशें तांणी सांगलें. 2014 वर्सा राबयल्ल्या स्वच्छता अभियानाक लोकांनी सकारात्मक प्रतिसाद दिवन लोक अभियानाचें स्वरूप दिलां अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. देश को कैसे स्वच्छ बनाएंगे और इस दायित्व बोध के नाते से ये जो स्वभाव लोगों का बने, एक अभियान तो 15 दिन कम ले लेते हैं, लेकिन इस अभियान के साथ साथ हमारा इस बार से फोकस है कि हम स्वच्छता को कैसे उनका स्वभाव बनाएं, कैसे उसमें उनकी संस्कृति में ये बात आ जाए, क्योंकि हर आदमी को ये बोध होना चाहिए कि आखिर ये लगातार चलने वाला काम है, कोई एक दिन का, 1 साल का या 10 साल का ऐसा नहीं है, क्योंकि गंदगी जो होती है वो लगातार पैदा होती है और आखिर तो उसके क्रिएशन ऑफ this garbage ये भी आदमियों के द्वारा ही होती है, समाज ही इसको करता है। तो समाज को स्वच्छ रखना उसके स्वभाव में यदि आएगा तो हमारा जीवन ये सुंदर बनेगा। तो इस बार इसको लाल किले की प्राचीर से इस बार भी प्रधानमंत्री जी ने जो हमें एक प्रकार से आह्वान किया है कि स्वच्छता जो है इसका एक बहुत महत्व है, इसको आगे लेकर के हम बढ़ेंगे। बुधवारा हिमाचल प्रदेशांतल्या शिमला वाठारांत संजोली मशिदीचें प्रकरण पेटिल्लें. ते थंड जावच्या आदींच आज मंडी हांगच्या आनीक एका बेकायदेशीर मशिदीचो मुद्दो घेवन लोकांनी आज प्रदर्शनां केलें. लोकांक आडावपा खातीर पुलिसांनी बॅरिकेड तशेंच वॉटर कॅननाचो वापर केलो. मंडी हांगा 163 कलम लागू करून लेगीत लोकांनी विरोध दाखोवपाक प्रदर्शनांनी वांटो घेतलो. हे विशीं राज्य सरकारान सर्वपक्षीय बसका आपोवन स्ट्रीट वेंडर धोरण चालीक लावपा विशीं भासाभास केली. राज्याचे मुखेलमंत्री सुखविंदर सिंग सुक्कू हांणी पत्रकारांक हे विशीं सविस्तर म्हायती दिली. कहीं ना कहीं ऐसी स्थिति पैदा होती है जहां कोई छोटी सी बात किसी मुद्दे के रूप में सामने आती है। सभी पार्टियों से विचार विमर्श किया, सबने खुलकर अपने विचार रखे। सबका एक मानना है कि हिमाचल शांति प्रिय प्रदेश है। हिमाचल में किसी समुदाय और किसी धर्म के लोगों को काम करने का कोई इनकार नहीं है, लेकिन जो भी हो कानून के दायरे के तहत हो, कानून की परिधि में हो और कोई ऐसा भावनात्मक बात ना की जाए जिससे किसी धर्म को, किसी समुदाय को हानि पहुंचाने की बात हो। आता पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केलां त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 32 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पॅरालिम्पिक खेळगड्यां कडेन सादलो संवाद. दिव्यांगा कडेन पळोवपाचो समाजाचो दृश्टिकोन बदलपाचो उक्तायलो हावेस. दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांचो अटींचेर जामीन केलो मंजूर. भारतीय जनता पक्षान राजीनाम्याची केली मागणी. 20व्या इंडियन मेरीटायम डेव्हलपमेंट काउन्सिल बसकेचो आज जालो समारोप. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारतीय दर्यादेग वाठाराची उदरगत जाल्या. केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल. आयुष्मान भारत येवजणे अंतर्गत राज्यांतल्या तशेंच शेजार राज्यांतले ज्येष्ठ नागरिकांक गोंयांतल्या भलायकी सेवेचो मेळटलो लाव. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत. आनी प्रधानमंत्री आवास येवजणे अंतर्गत 2 कोटी लोकांक बांदून दितले नवी घरां. केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी पत्रकार परिशदेंत केले जाहीर. घरा सकट मुळाव्यो सुविधा खातीर करतले आदार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवंक शकतात. ते खातीर आमचें X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाक भेट दियात. तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर उपलब्ध आसा. इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार. Ooh.